श्रीगुरुभ्यो नमः। ओम अथ ध्यानम् अन्तर्ज्योतिरनन्तरत्नरचिते सिंहासने संस्थितं वंशीनादविमोहितव्रजवधू वृन्दावने सुन्दरं ध्यायेद्राधिकया सकौस्तुभमणिः प्रद्योतितोरस्थलं राजद्रत्नकिरीटकुण्डलधरं प्रत्यग्रपीताम्बरं श्रीविष्णुर्वाच वन्दे विष्णुं गुणातीतं गोविन्दमेकमक्षरम् अव्यक्तमव्ययं व्यक्तं गोपवेशविधायिनं किशोरवयसं शान्तं गोपीकान्तं मनोहरम् नवीननीरदश्यामं कोटिकन्दर्पसुन्दरं वृन्दावनवनाभ्यन्ते रासमण्डलसंस्थितं लसत्पीतपटं सौम्यं त्रिभङ्गललिताकृतिं रासेश्वरं रासवासं रासोल्लाससमुत्सुकं द्विभुजं मुरलीहस्तं पीतवाससमच्युतम् इति विष्णुकृतं स्तोत्रं प्रातरुत्थाय यः पठेत् पापानि तस्य नश्यन्ति दुःस्वप्नसत्फलप्रदः भक्तिर्भवति गोविन्दे पुत्रपौत्रविवर्धिनी अकीर्तिः क्षयमाप्नोति सत्कीर्तिर्वर्धते चिरम् हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे हरे। ओम श्री गणेशाय नमः। ओम श्री गुरुभ्यो नमः। श्री राधा कृष्णाय नमः। वंदे वंदारुमंदारं वृंदावनविनोदिनं वृंदावनकलानाथं पुरुषोत्तममद्भुतं नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। माध्वार्णवज्ञाननिधिप्रकाशं सदा मन्दहासरूपं यतीशं श्रीसुकृतीन्द्रहस्तसरोजजातं श्रीसुधीन्द्रं प्रणमामि नित्यं। नमन् नमन् गुरुं सदा काशीमठाधिपं बुधं सुधीन्द्रतीर्थवन्दनं संयमीन्द्रसंयुतं ब्रह्माण्डाग्रवस्साक्षातिष्ठं दैवं श्रीपतिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्मजन्मनि आपादमौलिपर्यन्तं गुरूणामाकृतिं स्मरेत् तेन विघ्नाः प्रणश्यन्ति सिद्ध्यन्ति च मनोरथाः। ओम सर्व सत्संग पविलतसले मेधाविली धुव तिगने वृत्तांत ती मुकावयले जन्मामी तरी द्रौपदी जावनु जन्मायता द्रुपदरायाले अग्निष्टोमादि खंचकी अग्नीन तुची ती जन्मायल्या पंचपांडव तिका बामूण देवन मेळताची तसल वेळाचेर
खंयचे खंयचे वेळार तिका कश्ट पावले त्या वेळार परमात्मान कृष्णान तिका अनुग्रह केलो. हें सगळेंचे वृत्तांत सांगून दिलें कृष्णान. आनी कृष्ण सांगूं लागलो मुखारी अधिक मास येता, हे वनवासा भितर तुमी हें व्रत करा म्हूण सांगून तांकां ताणें उपदेश दिलो. हें नारायण साक्षात नारदाक सांगिल्लो तसलो विचार. तशींची तिणें व्रत केलें तिगेलें मात्र व्रतान कसकसां मेळटा आनी तूं विशेशत गजाली कज कोरका व्रत करा म्हूण सांगलें. स्नानां तूं तीर्थां तूं खंयची खंयची देवता सानिध्य आसा. स्नान म्हळ्यार आमगेलें तें देहाचें मल निवृत्ती करचें. परमात्मो अंतर्बहिश्च सर्वं व्याप्य नारायण स्थितः. परमात्मा भितरय आसता, परमात्मा भायरय आसता. न्हंयत वचून नावे घरा भितर आमी स्नान करतना भायले शरिराचें मल वच्चा पुरो. जाल्यार मानसीक मल म्हळ्यार आसता, मनाक लागिल्लो मल, मनाक विकल्पाक कारणीभूत जालेलें तसलें काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर म्हणाले हें आमगेलें मन आसूचें. गीते भितर येता मन एव मनुष्याणां कारणं बंधमोक्षयोः. मनाची आमकां बंधनाक नावे मोक्षाक कारणीभूत जावचें. म्हणटना मन परिशुद्ध जावका. तें मन परिशुद्ध खंयच्यान जाता म्हूण सांगल्यार मन परिशुद्ध जावचें परमात्मा नामस्मरणान. चांग विचार मना येवका जाल्यार थंय परमात्मालो अनुग्रह आसल्यार मात्र तें साध्य जाता. ना नाटल्यार तें मन परिशुद्ध जावच्याक साध्य ना. देवाल अनुग्रह तांचो अगत्य. आज काली आमी खावचें जेवण आहार पिवचें उदक कसलेंय आसल्यार तें मलिनतेन भरलां. तें मल म्हळ्याची तांतूं मलिनता चड आसा. तुमी पळयत उदक म्हळें ताका क्लोरीन घालें ना ताका कसलेंय घाल न्हू, ताका शुद्धता येवचे खातीर म्हूण सांगून ताका रासायनीक द्रव्य इत्यादी घालून आमकां समज म्हूण करून दिलें. तें विशची. आत्तां आमकां दिसता तांत आशिल्लें विंगड कसो की जन्मसनी दिवचे मारचे खातीर तांतुलें मिनरल्स हें तें जावका समृद्ध जावका म्हळ्या खातीर दिलां. तशींच आहार पेस्टिसायड्स इत्यादी घालून एक संरक्षण करचे खातीर जावन ताका संरक्षणार्थ जावन आशिल्लें केलो कॅमिकल्स घालचे आनी तें संरक्षण करचे खातीर जावन तें मस्त वर्स तरी वांचुका तें ते क्लोर एक हंत भितर कूल प्लांटां तूं हंत तांतू पुराय घालून दवरचें. ताजे वयर ताका जेवका जाल्यार पुराय वखद मारची ताका. अशी आहारा भितर जाल्यार दोश. परिसर एक फ्रेशनेस म्हणटाचे आमी फ्रेशनेसाचो काम. रूम फ्रेशनर म्हळें हें म्हळें तें म्हळें अशें घालून तें मारून थंय एक आमीची ताका नातिलें रासायनीक द्रव्य इत्यादी घालचें. आमी भोंवचें तशें जाल्यार वातावरणान जाल्यार हें पेट्रोल डिझील तसलें व्हेकल मारनाय वरलें पुरे पोल्युशन्स म्हणटाचे हें पुरो येवचें सुरू जालें. म्हणटना आमी स्विकार करचें वारें कलुशीत, आहारू कलुशीत, उदक कलुशीत. म्हणटना मन जाल्यार तांतू भितर संगदोशान करतना अंत म्हणटना परस्पर जावन आशिल्लें वैयक्तीक द्वेशान करतना मनाय वाड जाता. परमात्मालो अनुग्रह आसल्यार हें सर्व दोश दूर जावच्याक खंयची की मलिनता आसा ती दूर जावच्याक ताका कारणीभूत जावचें देवालो अनुग्रह आसल्यार मात्र. ते देखून सांगताची संत
ಮಾನವ ಜನ್ಮ ದೊಡ್ಡದು, ಹುಚ್ಚಪ್ಪಗಳಿರ. मनुष्य जन्म अत्यंत श्रेष्ठ, वाईट करून घेऊ नकाची. कसं लायक शब्द स्पर्श रूप रस गंध इत्यादी कान करतना आमगेली इंद्रिय भायर आशिल्ले विचारू स्वीकार करू वताच. पळया रूप म्हण पळोवच्या गेल्यार स्पश्ट जावन पळयतना आमकां आंगाक जावका जालें तसलें येना. आमगेल्या काही पळोवच्याक चंद चित्तलसच. तेमान्ना पात्र गिती म्हणटा आमी कसलें चिट्टे म्हणून सांगता पळया. ताजेर कितली चंद स्वर्णरेखा इत्यादी कशें डिझायन्स पळया. ಕೆಲವು ಪ್ರಾಣಿ ವರ್ಗಾಕ ನಾವೇ ಮೋರಾಂಕ ಇತ್ಯಾದಿ ಪಳೈತನ ते चंद डिझायन्स प्रस ತಂಗಿಲ್ಲಂತು. तसं डिझायन आमगेलें मनुष्य अलंकार आसवय ना. आमी कांजीवरम की ल्हानांतले रे बनारस कापड आनी घालून ताजे वयल्यान तसलें व्हड व्हड शाल इत्यादी पांगून ताजेर आशिल्ले जेरेचे हाजे पट्ट्याचे बोटयो इत्यादी दाखोवन आमी सुंदर जावचे. देवान मनुश्यांकय चड त्या प्राणी वर्गान दिल्या. परिशुद्ध आहार आमी पुराय कसो म्हळ्यार तो आंबो न्हय हाडल्यार तो पिकूका म्हणाल कितें तरी जावन ताका पुराय नगनातील दवरून घेवचें की ना तांकां की कॅमिकल उदकां बुडोवचें की तें पुराय करून खावका. हे किरांक पुराय कसलें म्हळ्यार पक्षीक रुखारी आशिल्लो पिकलो आंबो जाल्यार तांकां मेळटा. तांणी किरो न्ही तेंची घास मान खाता ताका तेन्ना चोंची मारतात ते. आमकां तसलें फ्रूट इत्यादीक परिशुद्ध जावन आशिल्लें कोणें आपणातील मेळच्या साध्य आसूं आमकां. खंय की व्हड्ड पर्वत श्रेणी भितर दाखोवन उद्दां व्हडलें म्हूण जाल्यार ते जेरेचें उद्दाक पक्षी बसून थंय तें भिताच. थंय दाखोवन मुखार व्हडलें येयलें उद्दाक ते जल तटाकांत इत्यादीक आसतना ते जलचराले मल इत्यादीक विसर्जन केलेलें उद्दाक आमी स्विकार करता. तांकां तस न्हय. थंय येयलें तसलें जरेचें उद्दाक तांकां मेळटा. म्हणटना मनुश्याक पिवचे आहारांत आमगेल्या चांग परिशुद्ध आहार ते पशु पक्षींक मेळटा. देहाचें वर्णना अत्यंत सौंदर्य इत्यादीक तांकां देवान दिलां. धैर्य इत्यादिकांत एग्रेसिव्ह म्हणटात खंयचेय विशयांत. वागू सिंह हस्ती इत्यादिकांत ते बलांत भितर जाल्यार पळोवच्या गेल्यार सामर्थ्यांत तांणी आमगेल्या काही बल आसच. पळयत येद्राक हस्ती जोरान दाखोवन आयलो म्हणून जाल्यार आमी पुरो जनान धांवचे. वाग येयल्यार धांवका. तसले कडेन केलो जनगर कडेन जर लायल्यार धांवताचे. असलें एक धैर्य म्हणाल कसलें आसा तें आमगेल्या काही चड पशुवर्गाक देवान दिलां. सौंदर्य दिलां, आहार दिलां, धैर्य दिलां. असल पुराय दिलेल्या वेळाचेर मनुष्य आमकां कसं दिलां. आमकां देवान एक बुद्धी मात्र दिलेली. बुद्धी तांकांय आसा जाल्यार तांकां तसल बुद्धी वोट जावका आसलेली प्रज्ञा समजून घेवता तसल तें गूण तांकां ना. तांगेलें एक नेचर आसा कसं की तांणी कोरका जालेलें तांगेलें नित्य कर्म ताका जावका जाल्यार बुद्धी तांगेलें आसा. बैस म्हळ्यार बैसता सांगेलें आयकता ताका हो आहार दिता म्हूण कळल्यार त्या वेळाचेर आहार स्विकार करूंक ताणें सांगेलें आयकून तें पुराय करता. तें पुरायच प्राणी वर्गाक. जाल्यार विचार करचे तसलें मुखार कसलें आलोचन करता तसलें एक जीवन म्हणाल देवान दिलां म्हणून जाल्यार मनुश्य जन्मांत मनुश्यांक दिलां. म्हणटा मनुश्यान तें आचरण करता. तशी देखूनच विशेष जावन सांगताचे मानव जन्म दೊಡ್ಡದು. अत्यंत श्रेष्ठ जन्म मानवालो. गरुड पुराणा भितर सांगताच विशेष जावन कशी म्हळ्यार शब्द म्हळ्यार
शब्द म्हळ्यार कान्नान आयकूच तसलें. तशी तुरंग मातंग पतंग भृंगाः मीनाः हताः पंचभिः. पांच अवयव, पांच आमगेले इंद्रिय दिवश मारूक एक अवयव पावत खंय केलो. चित्तल आसा, चित्त लाग व्याधान मारका जाल्यार व्याधा लागीं एक वाद्य आसता. नावे चितलाक धांवतना धरून मारूक बिल्ल मारूं जायना. तो कसो करता म्हळ्यार तें वाद्य ताजे नाद भायर आयले कुडले चितला भारी संतोश जाता खंय. राब्बिल कडेन देखून चितल हल्लना. ताजे खातीर ताण तें नाद खंयचे की येवका जालें तसलें वाद्य हें करता आसतना एकल एका स्वर येता तान देखून ताका बारीक खोशी. तेन्ना तण कवच कडेन की राब्बिल कडेन तें राबता तेन्ना हो ताका बाण मारता. केवल आयकुचें विशयान करतना चित्तल ताजे प्राण तरे सोडता. ताका मृत्यू तागेल्या कानान आयकूच तसलें सामर्थ्य. तुरंग मातंग हस्त्यस, हस्तीक स्पर्श ज्ञान चड आसूचें. शब्द जालो स्पर्श. हस्तीन रान्ना आनी वतना सोंडाळीन कसं करता म्हळ्यार येद्रा पुराय अशी एकडे तेकडे सोंडाळ्या लयताचे नेला लागीं तें पांय दवरका जाल्यार तें पळयता वता. ताका भितर घालका म्हळ्यार कितें जावन खेड्डा म्हण ताचे होड फोंड काडच्यो आनी ताजे वयर सुकी धरले न्ही पुरो घालून सोडचे. हस्ती कळना लायता हांगाय नेलोची हांगाय पाल्लोची हें म्हूण सांगता आनी तें भितर येवन तें दवरलेलें पांय दवरलेलें जडावणीक तें कळलेलें पोन्ना भितर हस्ती पडता. मागीर हस्तीक हद करून ताका मागीर काडचें तांणी. तशीं तांगेल स्वाधीन जाता तो खंयच्याक स्पर्श ज्ञानान करतना स्पर्शाक. तशी जी रूप म्हण आसा, रूप म्हळ्यार पळोवचें. असली पांच आसा तुरंग मातंग पतंग म्हणटात ताका. पांती वचून लायट हें तें पुरो पळयतना दिवो पळयतना हे आहार म्हूण तातल्याक येता. भारी उजवाड आसा हांगा आमकां संगी मेळटा खावच्याक म्हूण. लागीं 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 येवचें तें लायटा लागीं नावें ताजे हातल्याक येतना ताजें पाक्क पुराय जोडून वता दिव्याक. थंय पडताच. पळयात तुरंग मातंग पतंग. पतंग पुरो दशमेलेच. भृंग आहा पोरुंबोळ घेवचे खातीर येवचे केलो पक्षी आसाचे. पद्मोळीचें फुलां भितर पोरुंबोळ आसता. नागचांप्या रुखांत पोरुंबोळ आसता. अशी फुल्लांची वृक्षा लागीं येवन त्या फुल्लांचेर बैसचे खातीर जावन ताणें बैसताच. सांजवळ जाता फूल ताजितल्याक मोडून येता. तेन्ना तो जीव तो तांचो भितर आसता. ताका कांय करूं जायना. त्या पोरुंबळा हुंगून तें बैशिल्लें. मागीर ताका मात तें गुंचा सूर जाता. ताजेर नंतर तें थंय तागेलो जीव सोडता. तुरंग मातंग पतंग भृंग आहा अशीं चार नमुन्याचेर गेले. मिना आहा जिळकी उदकां भितर आसली मासली. ताका सांगी एक गांयडोळांनी घालताची गाळ घालता तो येवका म्हूण सांगून. आहार मेळ्ळें म्हाका म्हळ्यार एक जिबे खातीर जावन तो घास मारूं येता. तें मारलें की त्या गाळा सिरकलो मासली गेली. अशी पंच इंद्रिय मनुश्याक दिवची मारूंक कारणीभूत जाता. तसलें हें पंचय आशिल्लें आमी कितली बंद मरतात दिवसाक. आमकां खावका म्हणून दिसता, आमकां पळोवका म्हणून दिसता, आमकां तें स्विकार करता म्हणून दिसता, आमकां तो पोरुंबोळ जेवका म्हणून दिसता, आमकां स्पर्श सुख आमकां तें एक प्रत्येक रूपान करतना मनुश्य इंद्रियां खातीर जावन तागेल कसलें एक संतोष भोगचे खातीर जावन तो प्रयत्न करता. म्हणटना आमी आमगेलें मानुश्यत्व उणी जायना. हांवें धर्मशास्त्र तें सांगता. ते देखून आमकां जनाहा म्हूण नांव. जनाहा म्हळ्यार जननवंत म्हूण. तातावळ तातावळ जल्मा येतले म्हूण.
तत्तवळ जन्म येता म्हळ्यार आमगेलें वैयक्तीक कसं की स्थानमान गौरवार्थ कोण आमी तोग देवनेची. एक दृश्टांत सांगचे जाल्यार एक दुर्बळ माई पाप तिका हें मस्त दिसलें दुकान एक संगी एक सत्यनारायणा व्रत हांव कोरता. ती सत्यनारायणा व्रत करता. ती रांदपीण माई पाप कोणा थंय कडल्या वचून रांदप करून हें तें पुराय आसूं नाशिल्ली ती. तेन्ना तिणें घरकडे कामां वची घरकडे आशिल्ले एक 4 जाणांक हें सांगलें माये आज हांव आमगे थंय कडल्या सत्यनारायणा व्रत करता तूं येवका जाय तुका हांव खंडीत येता. ही तत्तवळ त्या मायेक कामां सांगतले मनीस सावकारा बायल चमकली व्रत जालें लायक जेवण न्ही पुराय रांदपीण म्हणटा तिणें रांदप रुचीर करना राबतवा रांदपण जालें पुराय करतरी ही सावकारा बायल सांगता तूं आज केलें लोणचें भारी चांग जालां गो एक बाटली म्हाका लोणचें दितवय. हीण मन केल्यार ती एका दिवस हा सांबाळ दिवन घरा भितर किलो कटल्यान लोणचें करून घाली तितली संपत्ती केल्या आसा. ती निमगी तर एक दिना म्हूण जाता की केन्नाय काम आपो नको तिणें जायता म्हणटा कश्टारी सत्यनारायणा व्रत करचें तिणें तांतू मदें भितर ही एक बाटली लोणचें तिगेल्या घेवन गेल्या देखून वच्चे आयडियार येस दिल्ली म्हणया ताणें वेल्लें कसं नाही आसा म्हणटना तुगेल ते योग्यता खंयची गी आसा ती सोण तूं तांगेल्या की देही म्हणची परिस्थिती राहिली. देवान तुका संपत्त दिनिवे तुगेलें स्टँडर्डार देखून तूं तोग देवलिवे तुका अर्थ करूंक एक तिका अर्थ करून समजून घेवयत आशिल्लें ती दुर्बळी तिगेल्या की हांव हें व्हरचें सम न्हय हिगेलें हें हातगूण चांग आसा ताका जावका जाल्लें सामान इत्यादी म्हगेले घरकडेन भितर ती कापो न्हू तिगेले घरान हें पुराय गोरोवन दिवन म्हाका जाय जाल्यार खूश आशिल्लें जेन्ना हांव वांटो येत आशिल्लें तितलें सामर्थ्य आसून जाल्यार खाली लोलूप आहा एक आशेन करतना अति आशेन करतना एक लेवलार देखून तोग देंवताचें ताका म्हणचें मरण म्हण मरण म्हळ्यार कुडलें आमगेलें आशिल्लें प्राण सोडका म्हूण ना आमगेलो गौरव सोडल्यार पुरो मान सोडल्यार पुरो मर्यादा सोडल्यार पुरो जनाः जननवन्तः म्हूण आनीक अर्थ आसा आमगेल्या शरिरा भितर एक सेल्स म्हूण आसात जीवकोश ते तत्तवळे मरतात ती पुराय पुनः नूतन जावन आशिल्ले सेल्स आमगेल्या देहा भितर उत्पत्ती जाता त्या देखून आमकां जनाः म्हूण नांव केवल जनाः म्हळ्यार कुडलें तशें मरता म्हळ्यार मात्र न्हय हें जाल्यार जीवकोश मरताची तशीच नव जीवकोश आमगेल्या सृश्टी जाता सेल्स त्या देखून आमकां जनाः म्हूण नांव. अशी मानव जन्म दोड्डದು ಹುಚ್ಚಪ್ಪಗಳಿರಾ तुमगेलें जन्म तुमी व्यर्थ करूं नज तशी परमात्माला संदेश जाला तांणी व्रत इत्यादी करतशी व्रताचे हें जाता तांतू विशेश जावन आशिल्लें हे अधिक मासांतू एक 33 देवतांक पूजन करता आसलें एक विशय सगळेंची एक काशाचें 33 अपूप म्हळ्यार तुप्पान तशींच तांदळां पीठ जे गोवां पीठ गोड इत्यादी घालून निर्माण केलें जालें द्रव्य आप्पसच्या पुरो तशींच ताका अतिरस म्हणटात अतिरस म्हळ्यार अत्यंत रसवत्तर जावन आशिल्लें तें 33 देवां प्रित्यर्थ पूजन करून बडमम्मा दान दिवका ब्राह्मणाक दिवका हें प्रतिनित्य जाल्यार दिवेत 33 दिवसां जाल्यार हें दिव्यत हे मासाक मलमास म्हणटात मलमास म्हळ्यार कशें जालें मल म्हळ्यार वर्णलें नकरतिलें म्हण अर्थ हे 33 म्हयन्याक एक मंद येवचें तसलो मास 33 म्हयन्या भितर आमी कोरका जालें तें व्रताचरण इत्यादीक करनाशी राबिलें तांतू भितर प्राप्त जालें कसं जालें एक दोश आसा जी तें पाप आसा तें पाप
कळवून घेवचे तरी जावन ई एरंड म्हणटा पळय ते ई एरंडा भितर ते 31 दीस हे दिलेच देवान. फुडलें अधिक मासानंत वयलें ह्या 30 म्हयन्यां भितर तुमकां दिलां. त्या म्हयन्यां भितर येवका जालें श्रावण आयलो, भाद्रपदू, आश्विजू, कार्तिकू, मार्गशिरू, पुष्यू, माघू, फाल्गुणू अशें पुरो हे म्हयन्यां भितर कसकसालें व्रत कोरका म्हूण सांगिल्लें आसा तें तुमी करना नातिलें. घरां भितर चलका जालें आचार विचार चलना नातिलो. त्या वेळाचेर तुमी सत्कर्म केलां म्हणजे जाल्यार तें पुण्य संपादन जालां. ते सत्कर्म करना अशी केलेल्या वेळाचेर तें पाप संपत्ती आशिल्ली ती पाप नाश करचे खातीर जावन व मलमासा भितर हे 30 दीस दिलेच. तुमगेलें बॅलन्स सम करा, पाप दूर करा, पुण्य वृद्धीक वाट दिल्या अशी पुरुषोत्तम मासांत चिंतन करता म्हण पद्मपुराण सांगता. वरलां खंय ते 30 म्हयने जाले खंय ताजे खातीर जावन ताका मेळ्ळी खंय असल मनांतले कोणकाच केन्नाय पॉजिटीव थिंक करा म्हणटा तो. हो कसले मलमास आयला. मलमास आयलो उद्देशूची आमगेल सगळींची सत्कर्म निरत जावका आमी म्हणल खातीर जावन. तांतू एक मासांतू खंयची चांद्र मासां भितर संक्रांती संक्रमण काल येनी म्हूण जाल्यार त्या मासाक अधिक मास म्हळें मलमास म्हळें अशें सांगल्यार तशें जाल्यार चांद्र मासां भितर दोनी बंदां संक्रांत येयल्यार कशें जालें ताका संसर्प मास म्हूण सांगलां. तशींच एका वर्सां भितर दोनी मासाक चांद्र मासां भितर संक्रांती येनी नाटल्यार तेन्ना एक संसर्प मासू सुर्य येवचो अहंस्पती मासू तशींच नेक्स्ट येवचो क्षय मास. अशी परमात्मान ते मासाक वेवस्था करून दिल्या कालनियामकां भितर येतना. तशी हें वर्स हे अंत भितर आश्वीज मासू अधिक मास जावन आयला. 33 देवता प्रित्यर्थ कोरका जालेलें दान धर्म तप अनुष्ठान इत्यादी कोरका म्हूण सांगता. अनेक पुराणांतू सांगता अष्टवसु, एकादश रुद्र, 12 आदित्य. अष्टवसु 8, एकादश रुद्र हें ओट्ट केलें 19, 19 नंतर 12, 12 आदित्य हें ओट्ट केल्यार 33 जाता. जाल्यार पद्मपुराण अत्यंत श्रेश्ठान सांगता. तें पुराय ताका सांगिल्लें तसलें जाल्यार ताका जबाबदारी दिल्लें कोण केसाची त्या मासांत तसलें ते देवता आराधन कोरका. केवल केनोपनिषद सांगता आमगेलें एक वेवस्था आसा शरिरां भितर. दोळ आसा, कान आसा, नाक आसा. त्या दोळ्याक दृश्टी म्हळ्यार ती कोण दिली. केवल दोळ आसल्यार उपयोग आसवय. दोळ आसून कितलीं जाणां दिसना. दृश्टी समजल्यार मात्र त्या मनशा दिसता. म्हणटना दृश्टी म्हळ्यार तसलें ती मध्यवर्ती ते मात्र ते अंगाक दिवची ती परमात्मान दिवत तसलें तें भाग्य. तशी हे अधिमासांत विशेष जावन आशिल्लें तसलें कसलें एक उपासना आसा त्या उपासनाक मूल कारण कोण ते 33 देवता 33 दिवसांतूय विशेष रुपान करतना आराधन कोरका जाल्यार देव म्हणून सांगता. विष्णुं जिष्णुं महाविष्णुं हरिं कृष्णं अधोक्षजं केशवं माधवं राम अच्युतं पुरुषोत्तमं गोविंदं वामनं श्रीशं श्रीकण्ठं विश्वसाक्षिणं नारायणं मधुरिपं अनिरुद्धं त्रिविक्रमं वासुदेवं जगद्योनिं अनन्तं शेषशायिनं संकर्षणं प्रद्युम्न दैत्यारिं विश्वतोमुखं जनार्दनं धरावासं दामोदर खर्दनं श्रीपतिं च अशी 33 देवता नांव सांगता तो. हें कशें जालें अपूल लक्ष्मी प्राप्ती
हे देवता उपासन केल्यार अतुल असंख्य जावन आशिल्लें अनंत जावन आशिल्लें लक्ष्मी प्राप्त जाता म्हण. लक्ष्मी भितर मस्त नमुने लक्ष्मी आसता. लक्ष्मी म्हण कुठलें आमी संपत्ता भितर पळयताच त्या देखूनच देवालय मागतना मागची गई. संसृष्टं धनमुभयं समाग्रतमस्पभ्यं दत्तां वरुणस्य मन्युः भियं ददानारदयेषु छत्रवप्प आन्तु. देवा संसृष्टं धनम उभयम उभयम धनम म्हाका दोनी नमुने दुड्ड आसा रे संपत्ताचो तो म्हाका दिवं का. कसो तो दोन नमुन्याचो दुड्डू. उभयम धनम संसृष्टम म्हाका मेळका जालो म्हगेले योग्यते प्रकार म्हाका मेळका जालो म्हाका दी. म्हगेलें खंयची नसिबा म्हाका मेळका तें दिवं का देवा. दत्तां वरुणस्य मन्युः भियं ददानां हृदयेषु छत्रवपराजितासो अपनिलयन्तां. मेळका जाल्यार मेळचें. खंयची म्हाका मेळच्याक बाद जेवचें तसन खंयची दोश विशय आसा जे ते दूर कर न्हू आनी म्हाका मेळचें तशें तूं तेवूय म्हाका अनुग्रह कोरका. ते देखून तांचो दोनूय विशयार मागता. खंयचे ते दोनूय देवदरल्याची वरुणम आनी मन्यू. मन्यू नामक परमात्मा म्हळ्यार साक्षात नरसिंह. त्या नरसिंहाल्या मागचें देवा म्हाका येवका जाल्यार मेळका जाल्यार मेळका. म्हाका शत्रवपराजितम म्हाका कोणगी शत्रू आसाची ते शत्रू दाखोवन म्हाका दूर करी. म्हाका मेळका जाल्यार मेळना अशी करची शत्रू आसाची तांकां दाखोवन दूर करी म्हण. शत्रू भितरी आसाची भायरी आसा. शरिरा भितर आसूचे शत्रू म्हळ्यार काम क्रोध लोभ मोह मदमत्सर म्हणून जाल्यार भायरी आशिल्ले ध्याया देखी आमगेले वेव्हारां भितर आशिल्ले की इतर ते पुरो आमकां शत्रू. कसं तरी ते नरसिंह देवाला येवलो का. नरसिंह देवाला कसल्या मागू का. मध्वाचार्यान सांगलां क्षम नरसिंहाय नमः इति जीवे म्हण. जिवाक तत्वाभिमानी देव कोण म्हळ्यार नरसिंह देव. तशें करून नरसिंहालें आराधन केल्यार जिवाक जावका जाल्यार सूख मेळचें. रक्षात्रय हवन म्हूण करूं आसा. रक्षात्रय हवन तातूंत एक सुदर्शन एक नरसिंह एक धन्वंतरी ह्या त्याग जाणां ओट्ट केल्यार ताका रक्षात्रय म्हूण सांगलां. सुदर्शना आराधन केल्यार कशें जाता पुराय आशिल्ले दोश दूर करता. नरसिंहाला आराधन केल्यार जिवा जावका जाल्लें सुख इत्यादी प्राप्त जाता. धन्वंतरी आराधन केल्यार आमगेलें जिवाक जावका जाल्लें आरोग्य जीवन करच्याक आमकां देव अनुग्रह करता. आरोग्य म्हणलें आमी खावचें आहाराचेर जावका. आहार जाल्यार दोन विचारान करतना आहार आसच. एक आमगेलें पोट भरचे खातीर जावन देह चलोवचे खातीर जावन घेवता जाल्यार आहार. अनेक आहार आमकां ज्ञान म्हणून सांगलां. आमगेलें देहाक जावका जाल्लें मानुशी प्रकृती आमगेलें आसूं का मनुश्य जावका. राय जवो कोणूय जवो ಕೆಲವು ಕನ್ನಡ ಕವಿನ ಬರೆಯಲ್ಲ ಮೊದಲು ಮಾನವನಾಗು सुरेख मनुष्यत्व तुगेलें आस करूंक घे म्हणटना मनुष्य जावन आमी एक हें जेवका जाल्यार सगळेंचे परिसर आशिल्ले पुराय जनांक ओट्टू आमगेले प्रितीन तांगेले ओट्टू आमी जीवन करता. प्राणी वर्गाक जाल्यार प्राणी वर्गा पळोवका त्या देखून चित्राहुती इत्यादी काजूची. प्राणी वर्गाक जाल्यार आमी देवाला मागताची शम चतुष्पदे द्विपदे शम चतुष्पदे दोनी पांयांक चार पांयांक अशी पुराय जनांक पचूंक देवा तुगेलो अनुग्रह जावका म्हण. स्वस्ति प्रजाभ्य परिपालयन्तां देवाला मागचें स्वस्ति प्रजाभ्यः परिपालयन्तां. कोण की राय आसाची मंत्री आसाची राजकारणी आसा तांकां जाल्यार देवा तूं चांग करी. तेमान्ने सस्यशालिनः कोण की रैत वर्ग इत्यादी आसाची तांकां समृद्ध जावन आशिल्ली वेवस्था करून दी देवा म्हण. सर्वे सुखीनः सन्तु सर्व लोकांक सुख देवा दी ताणें अपेक्षा पावची सुख तांकां तूं दिवका.
मा कश्चित दुःख भाग भवेत कोणीय गेले रे दुःख भोगचे तसं कोर नका कोणाकही दुःख मिळचे तसलें भाग्य दिवं नको देवा म्हणून चंदिका आणि महाभारता भितर येता मुखावयले विशय पांय पळोवया म्हणटाच पुनः तुमकां सर्वांकय सत्संग प्रितीक वंदन करून तत्त कृष्ण अर्पणमस्तु हरि ओम.